भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बोडव्यान मरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भस्थ जाली. नमान मरये कुरपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. अबळे सोम्याची साकर तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जावं. नमान मरये कुरपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नमान मरये कुरपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळे आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशेपण घेतले आमी जाणा जाल्या ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशेंच आता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशेंच आता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशेंच आता आनी सदां सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. सरल्ल्या बावरत्यां पासत मागणे शासनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदरा बापाक सर्गा आनी प्रितमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो आंकवार मरयेतावन जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचे बोगसणे कुडीचे जिवंतपण शासनाचे जिवीत आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरये कुरपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरये कुरपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरये कुरपेन बरयल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक, जशे आदी तशें सता आणि सदां सर्वता आमेन. दुखीचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर. सोमी जेजू मोळ्यान मागतना रगात गमेता. जेजू पेद्रूक, जाकोबाक आनी जुआंवक आपणा सोवें घेवन जेसेमनी मोळ्याक गेलो. थंय तो सगळोच बियान आनी आकांतान भरलो. आनी ताणें म्हळें, म्हजो आत्मो मरणाचे तनी पर्यंत खंतीन बुडला. तुमी हांगास रावात आनी जागृत करात. आनी तो धरणीर सरपडलो आनी अशें मागोंक लागलो, आब्बा बापा, तुज्यान सगळें करूंक जाता. ही काल्स म्हजे तावन पयस कर. तरी पूण न्हय म्हजी कुशी, बगार तुजी कुशी जावं. आनी ताचो घाम धरणीर गळतल्या रक्ताच्या थेंब्या परी जालो. 3 फावटी तो आपल्या शिसा लागीं आयलो आनी ते न्हिदोन आसलेले ताका मेळ्ळे. तेन्ना जुदास तलवारी घेवन आसलेल्या मनशांच्या पंगडा सोवें आयलो. जेजूचो उमो घेवन ताणें म्हळें, रब्बी, नामान तुका. ते राती जैतुनाच्या दोंगरार जेजू आपल्या तेगां लागशिल्ल्या इश्टांक आपणा सोवें व्हरून गेलो. त्याच शिसांक ताणें रुपांतराच्या दोंगराचेर व्हेल्लें. पूण ते कंती आनी न्हिदे आदीन जाल्ले. तो एकसुरो आपल्या बापाशी परतता आनी आपले भाशेच्या मोवाळ उतरांनी म्हणटा, आब्बा, मोगाळ बापा. मनशा सायबाची कतकतीत विनाती ताच्या तोंडांतली भायर सरता. हे कश्ट म्हजे तावन पयस कर. सोम्याच्या मागण्यांत ताणें आमकां शिकयल्ले प्रमाणें आपले दैवीक वडविकेक तो आपले संपूर्ण कालपण परगडता. आब्बा, तुजी कुशी जावं, न्हय म्हजी. गतकी ताका पराधीन करता. सोम्या जेजू, भिरांतीन आनी निराशेन भरलेल्यांचेर, काळोखांत आपले आत्मे आसलेल्यांचेर तुजी दिश्ट घाल. तारान लाभलेल्या सोमेस्तांचो तिरस्कार तुवें तुजेरच घेतलाय. आमच्या जसेमनीच्या वेळार आमचे सोवें तूं राव. हे वरवीं आमी तुजे सोवें अशें म्हणूंक पावतल्याव, आब्बा, मोगाळ बापा. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये,
आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशेंच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजो आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्त आत्म्याक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर सोम्या जेजूक खांब्याक बांदून जेरबांदांनी मारतात. पिलात परतून भायर येवन जुदेवासरशी गेलो आनी ताणें तांकां म्हळें, म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळना, पूण पास्काच्या समयार हांवें एकल्याक सुटका दिवची म्हूण तुमचे मदें एक संप्रदाय आसा. हांवें जुदेवाच्या रायाक सुटका दिल्ली तुमकां जाय? ताणें परत्यान बोब मारून म्हळें, ह्या मनशाक सोडिनाका, बगार बाराबासाक. बाराबास एक लुटकार आसलो. पिलातान जेजूक धरयलो आनी ताचेर जेरबांद मारूंक लायले. एका खांब्याक बांदलेलो जेजू दिंब्याचेर पडटा. ताची पाट बागवलेली आसा. जेरबांदांच्या माराचो पावस ताचेर पडटा. पिलाताक ताचे थंय कसलोच गुन्यांव मेळना, पूण लोकांची शिफारस जोडूंक तो सोदता. जेजूक सुटका दिल्ले वरवीं उपजोवच्या राजकीय परिणामाची भिरांत पिलाताक दोसता. फुडाऱ्यांच्या पुसलावणेक लागून उचांबळ जाल्लो लोकांचो जमो निरअपराध्याक शिक्षा मेळ्ळेली आनी घोर अपराध्याक सुटका मेळ्ळेली पळोवंक आशेता. फोट आनी अनित जिखतात. क्रिस्ताच्या मोगा खातीर हजारांच्या हजार मार्तिरांनी सोंसलेल्या दगदांचो आरंभ आतां जाता. पवित्र आत्म्या, तूं सताचो उजवाड आनी न्यायनितीन चलतल्यांक धैर. सरकारान तशें न्यायालयान, माध्यमांत तशें समाजींत अधिकार आसलेल्यांक सांबाळ. तुज्या कृपेचो आदार तांकां दी. आपल्या भावा भयणींचो विशेश करून दुबळ्या धाकट्यांचो गौरव पांयां तळाव मस्तूंक तांकां दिवं नाका. बगार खरेपणी आनी जबाबदारेन लोकांची सेवा करूंक तांकां फावो कर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता
स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, सोमेस आत्म्याक चडकन तुजी काकुळतेची अदीक गरज आसल्ल्यांक सरकार वन पावय. तिसरो मिस्तेर, सोम्या जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट संसितात. तेदना राज्यपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजभवना भितर व्हेलो आनी ताचे भोंवतणी एक पलतन एकठांय केली. तांणी ताची वस्त्रां काडलीं आनी ताचेर एक तांबडो शेलो घालो आनी कांट्याचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो. ताचे मुखार दिंबी मोडून ताका केंडून ते म्हणटाले, नामान तुका जुदेवांच्या राया. आनी तांणी ताचेर तिंपी उडयली आनी बेतकाटी काडून ताका ते मारूंक लागले. ताका केंडून जाल्या उपरांत तांणी तो शेलो काडलो आनी ताचींच वस्त्रां ताका परतून न्हेसयलीं आनी ताका कुर्सार मारूंक व्हरून गेले. ताच्या शेल्याचो तांबडो रंग जरबंदाच्या मारा वरवीं भायर सरिल्ल्या रक्ता सोवे मिसळटा. तारान दितल्या ताच्या मोगाच्या उज्या बरी ते परजळटा. सर्व मुकुटा परस चड महिमेवंत मुकुट जेजूच्यान विंसूंक जातो, पूण ताच्या माथ्यार कांट्याचो मुकुट संसूंक ताणें तांकां दिलें. आपल्या बापाचे कुशेक काळजावन आमचो राय जावंक ताका बरें दिसलें. गोवळी बालयेची शेळी जालो. सकटा सर्वांचो धनी कंतिदुखीचो मनीस जाता. नवो आदांव नव्या मनशाकुळाचो बापूय रक्षाक नातल्या एका भुरग्या परी उबो रावता. जेजू क्रिस्ता आमच्या समाजांत निरापराधी आत्म्यांचेर व्हड जुलूम जाता. तुजो बळवंत हात तांकां सांबाळूं. तुजे बऱ्या सामार्यागाराचे हात तांचे घाई बांदूं आनी तुजे काकुळतीची नदर तांच्या काळजांक शांती दिवं. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता,
स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशेंच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये म्हज्या जेजो आमची पातकां आमकां बक्षी यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेस्त आत्म्याक चड कन्न तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर सोमी जेजू कालवार पर्वत पर्यंत कुरीस व्हांवून वेता. ते ताका कुर्सार मारूंक व्हरून गेले. सिरेनाचो सिमाव आपल्या गांवांतलो येवन त्या वाटेर वेतालो. तो अलेक्झांड्र आनी रुपुसाचो बापय. ताका तांणी बळान जेजूचो कुरीस व्हांवोवंक लायलो आनी तांणी ताका गोलगोता नांवाच्या जाग्यार म्हणल्यार कट्ट्याच्या जाग्यार हाडलो. संपलेल्या वरांनी पडलेल्या मारा वरवीं आनी आंतरीक काळोखा वरवीं जेजू नितराण जाल्लो. आतां सैनीक ताचेर कुर्साचें जड वजें घालतात. जायते फावटी तो पडटा पूण तो परत परत उठता आनी फुडें वेता. पूण आतां ताच्यान फुडें वचूंक जायना. सिरेनाच्या सिमांक बळान ताका आदार दिवंक लायतात. तो कोण आनी तो कित्याक मरता म्हूण कळीत नासलेल्या थोड्या स्त्रियांक ताची बिरमोत दिसता. 12 शिसां मदलो सक्तप्रास तरणाटो जुआंव एकलो मात्र ताच्या फाटल्यान वेता. वेरोनिका धैर्यान फुडें सरता. चेंचलेले आनी खेबडायलेले ताचे मुखामळ ती मोवाळायेन पुसता. मोरी आनी अदीक विश्वासी सांगाती मुखार सरतात. तांच्यो दिश्टी एकामेका भेटतात आनी दिसपडत्या जिवितांतलो मोग ह्या सगळ्या कश्टांच्या दर्याप्रास व्हरतो म्हूण उसारतात. भाग्यवंत जुआंव
निमाण्या जेवणार सोम्याच्या हरद्यार तुजी तकली दवरन ताच्या काळजाची उडी आयकोंक तुका फावो जालें. बली बेटोंक आनी बाल्यान विदोंक आयते जाल्लें काळीज तें. पिडेस्ता आनी कैद्या पासत, बेकार आसलेल्या पासत, एकसुर्या आनी प्रायस्ता पासत आनी कश्टांतल्या समेस्ता पासत विनंती कर. तांकां गरज आसा ती सकत तांकां मेळोवन दी. दिसपडत्या जिवितांत आनी आकांताच्या वेळार आमी तांचे वेरोनिका आनी सिमांव जावंक पावूं. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस आत्म्याक चडकन तुजी काकुळतेची अदीक गरज आसल्ल्यांक सरकार वन पावय. पांचवो मिस्तेर सोमीन जेजू कुर्सार उमकळून आपले माये मुखार प्राण करता आनी कट्टे म्हणटात त्या जाग्यार ते पावतस ताका तांणी कुर्सार मारलो आनी जेजून म्हळें, बापा तांकां बक्षी, आपूण करतात ते नेनांत. जेजून थंय लागीं उबी आसलेले आपल्या आवयक आनी आपणे मोग केल्ल्या शिसाक पळयलो तेन्ना ताणें आवयक म्हळें, स्त्रिये हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हळें, ही तुजी आवय. आनी ते घडये तावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. तांणी ताका शिरक्यान भरलेलो
हिस्सोप दिलो. जेजून तो साकलो आनी मुळें संपादलें आनी तकली बागोवन ताणें प्राण सोडलो. तो मेलो तेन्ना सैनिकां मदल्या एकल्यान ताची कूस विधली आनी तेच घडये रगत आनी उदक व्हांवलें. आमचे मदें जेजूक एकल्यान मात्र मरची गरज नासली, पूण संवसाराक पथकांतली सुटका दिवचे खातीर आनी आमचे मदले हर एक व्यक्तीक बापा कडेन राजी करचे खातीर तो मरोंक कबूल जालो. हो सामान्य बांद मनशां मदें शांती समाधानाचें तळ जावंक जाय. जेजून आपणाक जिवशी मारिल्ल्या पासत बापा लागीं विनंती केली. प्राण सोडच्या वेळार तो बक्षिता. हो मोग क्रिस्ती मार्तिरांचें लक्षण. पयलो मार्तीर भाग्यवंत स्टेफन हाणेंय आपूण मरतासतना आपल्या कुन्या पासत बक्षाने मागलें. कुर्सा मुळी असले माये, तुज्या पुतान आपले रगत व्यर्थ वारोवंक ना. भावार्थाची शिकोवन आमकां दी. आमची काळजां क्रिस्ताच्या काळजा सारकी उडी मारूं. ताच्या बक्षान्याचो मनोभाव आमचे थंय आसूं. अशें आमी सोम्याचें मागणें खरेपणी म्हणूंक फावो. जशें आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस. शांतीची हातेरां आमकां कर. आमच्या कुटुंबांत तशें वावराच्या जाग्यार पवित्र सभेंत तशें संवसारांत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता.
स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशे आदी तशेंच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये म्हज्या जेजो आमची पातकां आमकां बक्षी. येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्त आत्म्याक चडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार व्हरून पावय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसता. अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती. आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकोतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकोतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकोतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकोत आमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकोत आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकोत आमची कर. सांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकोत आमची कर. भाग्यवंती मोरये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. भाग्यवंती अंकवारीचे अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनंती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनंती कर. भोव नितळी माये आम्हा पासत विनंती कर. खत नातले माये आम्हा पासत विनंती कर. आपुट्ट माये आम्हा पासत विनंती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासत विनंती कर. विचित्र माये आम्हा पासत विनंती कर. सुबोधिनी माये आम्हा पासत विनंती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासत विनंती कर. सडवणदाराचे माये आम्हा पासत विनंती कर. भौशाणी अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. माना पात्र अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. परगटूंक फावो जाल्ले अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. पदवेदार अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. दयाळी अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. विश्वासी अंकवारी आम्हा पासत विनंती कर. नीतीच्या आरस्या आम्हा पासत विनंती कर. जाणवयाच्या सिंहासना आम्हा पासत विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हा पासत विनंती कर. आत्मिक पलंगणा आम्हा पासत विनंती कर. मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आम्हा पासत विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आम्हा पासत विनंती कर. गुप्त गुलोबा आम्हा पासत विनंती कर. दाविदाच्या बुरसा आम्हा पासत विनंती कर. दाड्याच्या बुरजा आम्हा पासत विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हा पासत विनंती कर. सोल्ल्याच्या आर्का आम्हा पासत विनंती कर. सर्गींच्या दारवाट्या आम्हा पासत विनंती कर. फांत्यापराच्या नेकेत्रा आम्हा पासत विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके आम्हा पासत विनंती कर. पातक्यांच्या आश्रया आम्हा पासत विनंती कर. दुखेस्तांचे बुजावणे आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा आम्हा पासत विनंती कर. बडव्यांचे राणये आम्हा पासत विनंती कर. पात्रियार्कांचे राणये आम्हा पासत विनंती कर. प्रवादींचे राणये आम्हा पासत विनंती कर. आपोस्तलांचे राणये आम्हा पासत विनंती कर. मार्तिरांचे राणये आम्हा पासत विनंती कर. अंकवारींचे राणये आम्हा पासत विनंती कर. सोमेस्त सांता भक्तांचे राणये आम्हा पासत विनंती कर.
सैंबाच्या खतावीण गरबी संभवले राणीये, आमा पासत विनाती कर. सर्गी घेतले राणीये, आमा पासत विनाती कर. बहु पवित्र रोजारीचे राणीये, आमा पासत विनाती कर. कुटुंबाचे राणीये, आमा पासत विनाती कर. समाधानाचे राणीये, आमा पासत विनाती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले. बोगोस आमका येसोम्या, देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले. दयेन ऐक आमका येसोम्या, देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले. काकुळत आमची कर. तुझे ससाये काल ये देवाचे भाग्यवंते माये. आम्ही येताव आमच्या गरजान, आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका. पण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार. आनंद भरीत आनी सदैवे आमकारे. भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फाव जावचे खातीर प्रार्थुया. ए देवा, तुज्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाच्या बाचावेचें इनाम आमकां जोड दवरलां. भाग्यवंत ओंकार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू 8 पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्लें आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजू मोरये जुजे, तुमच्या आश्रयकाल आमी धांवून आयल्याव. तुमच्या पवित्र पांयांक पडोवन तुमकां नामान करताव. आमचे कुटाम तुमकां समर्पिताव. आमी ते येदोळीस तुमचे जतनेक ओपून दिलां. तुमी आमच्या घराण्यांत वस्ती करून तुमीच आमकां चलोवन व्हरा. आमचे अत्रेग सूख दूख कश्ट वावरू आमी तुका भेटयताव. आमचे घराणे बावडताचें, मोगाचें, भाग्यवंतपणाचें आनी समाधानाचें बिडार जावं. आमचे मदलो एकवट तीर जावन माया मोग वाडों. जेजू, तूं तुज्या बापाच्या कामार देवळांत उरोवन जुजेक मोरयेक सुकलोय तरी परत तांकां पाटी मेळ्ळोय. परगांवांत आसलेल्या आमच्या मोगाच्यांक आमचे थंय एकवटान दवर. तांकां सुरक्षीत सांबाळ. तुजेर बरवोसोन अंतरलेल्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तुज्या राजांत आसरो दी. मोरये, आमचे माये, आमचे पासत जेजू लागीं विनंती कर. तूं आमची आवय मोगाची. आमचे कुटाम जावन तुका मोगाचें. आमच्या गरजांनी तूं सदांच पाव. सर्व वायटांचेर जैत व्हरूंक आमकां शिकय. शेगुनाचो मार्ग आमकां दाखय. शेकीन तुज्या पुताच्या राजांत आमकां व्हरून पावय. जुजे मोगाळा, जुजे दयाळा, तुवें जेजू बाळकाक हेरोदीचे दावलेंतलो राखलोय. सुतारेचें काम करून तुज्या कुटुंबाक तुवें पोसलें. आमकां सर विघ्नां आनवारांतली राखोन व्हर. आमचो दिसपडतो ग्रास जोडूंक आमकां कुमोक कर. जसो तूं नितीवंत आनी प्रामाणीक, तशी आमकांय नितीवंत आनी प्रामाणीक कर. जेजून आनी मोरयेन दाखयल्ल्या शेगुनाच्या मार्गान तूं आमकां चलोवन व्हर. आमच्या कुटुंबाचेर आनी संवसारांतल्या सर कुटुंबाचेर तुज्या भाग्यवंत कुटुंबाचो आशिर्वाद आमी मागतांव. आमेन. सांजुआव मरी वियानीक मागणें. सोम्या जेजू, तुवें म्हळें, बापा सर्गा संवसाराच्या दनया जाणट्या आनी बुदवंता थावन लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप्यो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. वै बापा, तशें करूंक तुका बरें दिसलें. मोगाळा जेजू, संवसारी जाणवयेन ल्हानवीक जावन आसलेल्या जुआंव मरी वियानीक तुवें सर्गीच्या जाणवयेन आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरलोय. ताचे मजतीन तुज्या सारक्याची आमी जायशे. आमकां तुज्या काळजा सारकी खालती आनी बळी कर.
सांजुआ मरी वियानीन आपल्या याजकी जिणयेंत मागण्या आनी प्राचिता वरवीं पातकाच्या बांदपासांत आसलेल्यांक सुटका जोड दिली आनी देंवचाराचें बळ मोडलें. जेजू आमच्या जिणयेंत पातकाचेर जैत व्हरूंक आमकां कुमकेची घटाय दी. सांजुआ मरी वियांनी आपली आत्मीक घटाय पवित्र साक्रामेंता मुखार मागणें करन आनी मरयेची भक्त आदरण जोडतलो. ताची देख घेवंक आमकांय तूं उर्बेस्त कर. तुवें सांजुआ मरी वियांनीक सोंसणिकायेच्या आनी शाणेपणाच्या शेगुणांनी नेटयलय. ताची देख घेवन याजक आनी वाट चुकोवन गेल्ल्या शेळयांक तुजेशी परतून पाटी हाडूंक आनी समेस्त क्रिस्ती लोकांक भावा भयणीच्या आत्मीक बरेपणा पासत उर्बेन वावरूंक आनी अशें सासणाच्या आनंदाक पावोवंक आमकां निर्मी. हें मागणें आमी करता मोगाळा जेजू तुजे भोव पवित्र नांवी. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरये कुरपेन बरयल्लें सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशें आदी तशेंच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. प्रत्येक तरान आमी आतां मागया मणिपुरांत सोम्याची शांती स्थापन जावचे खातीर. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरये कुरपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या मागण्यांत सहभागी जाल्ल्या सर्व आमच्या भावा भयणी खातीर आमी प्रत्येक तरान मागया. ह्या अमोलीक घडये सर्वेस्पर देवाची दाराळ आशिर्वादा तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर देवून येवं दीत. तांच्या कुटुंबांत शांती समाधान आनी अभिवृद्धी रास करून दी म्हूण ह्या तेरसा वेळी आमी प्रत्येक तरान मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरये कुरपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. नमानां वार मोरये देव पुताचे माये आन बोडव्यांचे रान्ये आमचे व्हडशे काये आमची माय म्हूण दाखय आमकां मोगान वागय देव बिरांतीन वाडय जेजू सरसीन पावय मागतां तुजी ससाय आमची विघ्नां निवराय आमच्यो ताळण्यो धांवडाय जय
वरोंक दिगटाय पडल्यार बेगी उठय आमच्यो सांकल्यो तुटय कुरपेन परतून नेटय देव मोकाळजान सजय अनंदेवा बापा ताच्या एकल्यास पुता आनी पवित्र आत्म्या ते गातई एकल्या मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद दिवामका भाग्यवान कुर्साचे कुरवेन निवार आमका आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.